म्हजें नाव पीटर वेगस। आयज आमी सांवझ आरियल मुगाळी रामनागरी कॉलनीत येयल्ले आसा आनी टायम जाल्लो आसा 4:30 वरां। हे बिल्डिंगाचे सुमार 195 फ्लॅटां आसा आनी ही बांदल्यार 2001 बांदलोली आनी आज 2023 जाली। 2001 सान हे बिल्डिंगेचे स्वेरेज जो संडास आहा तो रेन वॉटर ड्रेनेजीन सोळो आसा आनी ही रेन ड्रेनेज वॉटर ड्रेनेजींतल्यान सारको नळान वयता आनी नळांतल्यान सान सारको आमच्या गांवांत वयता आनी ह्या गांवांत येयले म्हणटा आमची शेतां पाड जाता आनी तशेंच आमच्या गांवच्या लोकांक डेंगू आनी मलेरिया असलीं दुयेंसां जाल्या। हेचेर आमी जायत्यो कंप्लेनी केल्यो। आमचे लागीं 2001 to 2023 इतल्या टायमाच्यो कंप्लेनी आसा आनी कितलींच इन्स्पेक्शनां जालीं। पंचायत मागीर आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट एनवायरमेंट पोल्युशन सगळ्यांची आनी हांकां इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत बीन आमची पंचायत आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट आमचे एनवायरमेंट मिनिस्ट्री जावं पोल्युशन हाचेर कोणूच एक्शन घेयना। हेचेर एक्शन घेयना तेचे वयल्यान गळोन येता की हांकां सगळ्यांक हप्तो पावता आनी ह्या मायग्रंटांच्या वोट बँकां लागून ह्या हेल्थ इश्यूवाचेर हे तांकां सपोर्ट करता। आमचे कोणाचे इल्लेशी स्वेरेज आवली जाल्यार रोखडेच हे डिस्कनेक्शनाक येता। अशें जावपाक जायना। हांव फ्रेडी गांवांत सांजवेरेल। आमी रामनागरीक इन्स्पेक्शनां येयल्ले चोवपाक। आतां आमी इन्स्पेक्शनां येयली कित्याक? 1.5 म्हयनो पयलो हेल्थ डिपार्टमेंटान डिस्कनेक्शन नोटीस PWDक धाडली, एक्झिक्युटीव इंजिनियर व एसिस्टंट इंजिनियराक। आतां हेका डिस्कनेक्शन कर म्हूण सांगल्यार हांव फॉलो अप करीत आहा। एवरी डे हांव तांकां फोन करता दोगांयकूय। ते म्हाका सांगताय सुरेश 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 म्हूण। सुरेजीचेर हांव गेल्लो, थिंग गेल्यार थिंग जेई ओमकार म्हणटाय तो सांगत म्हाका एक्स मिनिस्टर निलेश काब्रालान सांगिल्लें म्हूण थिंगा काम स्टार्ट कर म्हूण। थिंगा भितर स्वेजीचें काम स्टार्ट आहा। आतां काम स्टार्ट हांवें तेका पळयन जाल्यार टेंडर जावं वर्क ऑर्डर कितें आहा तो म्हाका दाखोवपाक रेडी ना। कोण ओमकार म्हणटा तो। हांवें तेका सांगिल्लें तुम तर सारके कायद्यारी आहाय जाल्यार म्हाका दाखोवपाक कितें हांव तुगे एक फोटो काडना आनी कांयच मागना। तो म्हाका दाखोवपाक परवानगी दिली ना। ही जाली ही गोश्ट। आतां हांवें तांकां फोन करून विचारलें बाबा गांवांत कोणा गेली एक स्वेरेज आनी जाल्यार तुमी रोखडे येता डिस्कनेक्शन कोताय। हेल्थ येता रोखडे ताका शोकस नोटीस दिता जाल्यार हिंग कित्याक? हांव इतलें मागोत हांव जात तितू बेगीन तें कोचें। तुमकां ऑलरेडी 1.5 म्हयनो जालो ते पावल्यार जात तितू बेगीन तुमी डिस्कनेक्शन कोचें ना जाल्यार तुमकां जे कोण ऑथॉरिटीज आहाय तांकां सांगत हांव 1-2 वरां ये आनी थिंग उबो राव तुमच्या भुरग्यांक घेवन आनी मागीर भुरग्यांगे उतर तुमकां कितें कोटाय ती कोटोली। दुसरें अलेक्स केर एनवायरमेंट मिनिस्टर तुका सांगत हांव तूं हें काल पयर स्टेटमेंट केला कोण काजरां वयताय तांकां सोरो चॅक करपाक। तूं यो आनी रामनागरी हें चॅक कर। तुगे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सारको आहा जाल्यार तुज्या अंडर खंयच डिपार्टमेंट आहा तें कर। हें चॅक कर ना जाल्यार आमी तुका बोंडायताय आर्यलांक हेल्थ प्रॉब्लेम कितें आहाय ते आनी एनवायरमेंट कितको डॅमेज जालो तो। जरी तर तुका अलेक्स केर तुका तर खरें इतलें दिसता ना तुगे कोण डिपार्टमेंटाक मनीस आहाय पडे तांकां सांग आनी आमकां मेळ म्हूण सांग। फ्रेडी ट्रावासो सांज आर्यल हांव हो विडियो तुका पावत सारको कोता। आनी दुसरें एक्झिक्युटीव इंजिनियर एसिस्टंट इंजिनियर हेल्थ डिपार्टमेंट हो विडियो तुमकांय पावपा सारको कोता। आमगे आर्यलांक कितें केलें तें तुमकां लागून गांवच्या लोकांक लागून तुमकां लागून हिंग कितें जालें तें। आनी दुसरें पंचायत सरपंचा सांगत हांव नाक बंद करून वयता दोड बंद करून वयता म्हाका खबर ना। तूं सद्दां तेशी अप एंड डावन पास जाता। तुका मातशें पण हें दिसती पडना मातशें पण तुका कोणा गांवांक कितें जालें तें वो तुका कितें पडलां तेंय आमकां सांग। Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.